नाव किती रे तुझें? संयम. संयम. व्हेरी गुड. तुझें नाव किती रे बाबू? रोहित. रोहित. आणि तुझे रे कॅप्टन? नितीन. व्हेरी गुड. त्रिमूर्ती. नितीन 31 नंबर फेवरेट काय किती रे तुझो? आणि एक्झामी मार्क्स बीन 31 येना मरे? हां फेवरेट पण ते. हां भाई अशें केल्यार शेणपाचो हांगा येवचें पडटा. हां सारकें केलें तुवें. भाई तुमचें नांव कितें? प्रभाकर गांवकर. प्रभाकर गांवकर. हे मिस्टर प्रभाकर गांवकर आसा पळय ते आमचे आज गायड म्हणून आमचे बरोबर आयल्या. ते ह्याच हिवरे गांवांतले हांगचेच न्ही तुमी? हां तें घर तुमचें? हां ओके ओके. सो हांगा खूब लोक येता आसतले न्ही? खूब लोक येता सर. आज खूब लोक येतले. हां आयताराक. हां अशें. हां आनी हांगा बिबटे वाघ सोडून आनी कितें जनावर मेळटा हांगा? हरण आहा. हरण आसा? हां गवेरेडे. गवेरेडे आसा. आनी दुसरे साळ. हां पिसोर. हां सगळे हरण. दुसरे चिताळ. चिताळ. हां लेकरी. हां अशे सगळे. हां बेकरे बेकरे म्हणटात ते. लेकरे म्हणटात. हां सगळे जनावरां. हां हां. आनी ही आसा सोरपा भितर खंयचे आसा? सोरोबा. नाग आहा. नाग आसा. किंग खोबरा आहा. किंग कोबरा. दिवोड. दिवोड आसा. गुणस. गुणस. पुरशें. हां खुर्शें. पुरशें. पुरशें पुरशें. हां दिवड हे सामकें धामण. धामण धामण. धामण. हां हरियाटे. हां हां हरियाळी हरियाळी. हय. आनी हे तुवें आतां नांवां घेतल्या पळय ही सगळीं वेगवेगळे रेप्टायल्सांची तितून भितर सगळ्यां विशारी खंयचे? नाग. नाग आसा. किंग कोबरा म्हणटा तो? खोबरा. त्याच्या पेक्षा दुसरो आसता. नाग म्हणटा तो. हां किंग खोबरा ते अशे मोठे. ओके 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 ओके. हां नाग म्हणटा ते? नाग म्हणटा ते सारके विशारी. सारके विशारी म्हणजे हां ते हें आसता तेजें टायम आसता. हां 1.5 वराची. हां वराची. हां कळ्ळें कळ्ळें. वरांनी मनीस मरोंक शकता. जावं जनावर मरोंक शकता. ओके ओके. 1.5 वरांनी मरोंक शकता. हां, हां, हां. अशें तेंचे विश. ओके ओके. आनी मागीर तें पळय कोणी पळय मुतल्यार काय चावल्यार खंयचे म्हणटा आंग कुसता म्हणटा ते खंयचे? गुणस. गुणस न्ही? गुणस. हां ओके. तो सामको कुसानच जाता. हां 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 हां. कितकीं वर्सां केलें तरी कुसतात. कुसताच तो मनीस. वखद बीन ताका वखद बीन तशें ना? आमी वखद म्हटल्यार न्हांवान घेता. हां, हां. कोपाड्याचे सायबिणीचे. हां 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 कोपर्डे सायबीण आसा तिचें? हय न्हांवान हां घेवप. हां हां. आनी तेणी बरें. म्हणजे पयलीं दोतोराक वचना जाय. हां ओके. म्हणजे तुमची गांवची रिती रिवाज तशी तिका हें घेता न्हांवून घेता? थंयचेर जावप आनी रावप थंय. हां हां हां. नाल्यार थंयसून सोमाराक घेवन येवप. हां हां आनी ना कोण हें करचें न्हांवन घेवप. हां ओके. तकलेर न्हावप आनी पोटांत घेवप. हां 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 ओके. 7 दीस घेतले हां. जाल्यार 7 दीस आनी पळोवंक जाय. पळोवंक जाय. नुस्तें बिस्तें सोरो बिरो कांय. हां सारके पत्ते कडक पत्ते पाळपाचे. पत्ते पळोवंक जाय. हां. अशें. सो तो मातसो तो उपचार मातसो बऱ्याक पडटा? बरें म्हणजे डॉक्टरा पेक्षा खूब बरें. बऱ्याक पडटा. बऱ्याक पडटा. हां म्हणजे तुमच्या गांवच्या लोकांची तेजी सारकी श्रद्धा आसा? सारकी श्रद्धा. हां हां हां. तेचेर सायबिणीचेर. आनी सरपान चावल्यार कितें हें आसा ताका विश चडटा ताका कितें वखद आसा गांवचो असो गांवठी कितें उपाय आसा? म्हणजे समज डॉक्टरा कडेन व्हरपा खातीर वेळ लागता जाल्यार ताबडतोब ताबडतोब उपाय कितें आसा? माती. माती. हां माती खावपाची. माती खावपाची. हां. सायबिणीचें नांव घेवन. हां हां ओके. म्हणजे तू पावां शेका हांगासून आतां पावां शेका ना घरा कडेन. हां तेन्ना माती खावपाची. हां, हां, हां. तूं सायबिणी पाव म्हणपाची माती माती खावपाची. अशी हां अशें. 3 दां अशी घालपाची. हां हां. म्हणजे थोडी हां. इतली. आनी हे तुज्या आजूबाजून बिबटे आसा किंवा गवे आसा जाल्यार हें अशें म्हणजे कशें वळखपाचें? म्हणजे तुगेल्या आजूबाजूक ते आसा भोंवतात. तूं समज रानांतल्यान वयता हांगा आनी आतां धर तूं एक 50 मिटराक आसा 100 मिटराक आसा तो कसो अंदाज येवपाक शकता? ना तसो अंदाज येवपाक शकना. तुका बगलेच जाल्यार. हां बगलेक जाल्यार ते हें करता फुड्यांक पावतकीर. कुत्रो आहा जाल्यार ते भोगता. आनी बिबटे मनशाचेर एटॅक करता कशें ते अशें ग्रावंडावयल्यान धांवन येता काय अशें झाडा वयल्यान उडी मारतात? ना बिबटो मनशाक एटॅक करिना. बिबटो मनशाक एटॅक करिना न्ही? वाघ कुतोच एटॅक करिना. हां आनी ताका जर गुळी बिळी घातली हां हां आनी तो कुसलो हां तरच एटॅक. एक्चुअली तसं पळोवपाक लागल्यार वाघ सुद्दां मनशाच्या वाटेक येना. पळटा न्ही? केन्नाच एटॅक. जो पर्यंत आमी तेंचे हेका वचना कांयच करना न्ही? हां आमी तांकां हें करपाक जायना. कुत्र्याकच जाल्यार तो धरता. हां अशें भोंवता हांगा आतां म्हणजे अशें वयता. हय हय. आनी हांगा तो बसलो. हय तुमकां दिसतो ना. कुत्र्याक उखलतालो. कुत्र्याक उखलता. म्हणजे एक बरोबर तूं जंगला बद्दल तुजे बरोबर कुत्रो आशिल्लो बरो तो तुजो जीव हें करता वाटयता आनी आपूण आपलो जीव दिता. म्हणजे सांगपा म्हणल्यार वाघ बिबटे ताका घेवन वयता. तुका कांयच कांयच करिना. सारकें.
बरें भाई तुमी बरी म्हायती दिली काडूक इन्फॉर्मेशन दिलें थँक्स तुमकां आनी सांगात माशेल आसता हांव वाशालो ते मात्र डेंजर असवाल डेंजर हां हां पयलींच मनशाक अटॅक करता अटॅक करता सो बोळ केल्यार करिना हां आनी हां तुमी अशें वोग रानां अशें आमी वयता एकटे दोग जाण तुमी बसत जाल्यार ते सोमतीच अटॅक करता कळ्ळें पयलीं दोळे काडटा डोळे काडटा न्ही असवाल वाशेल पयलीं डोळे काडटा मनशाचे आनी मागीर मनशाक मारता मागीर मारता पूण ते खायना मनशाक खायना न्ही मारून उडयता म्हणजे कुडके काडटा बसकयता ते बसकयता कळ्ळें बसकयता या न्ही डायरेक्ट न्हू सर सो ते गांवकार आशिल्ले आमचे गायड न्ही ताणें बरी हांगची जंगलांतली म्हायती दिली सो जे ट्रॅकिंगाक बीन येता पळय तांचे खातीर बरी युजफूल आसा ही अस्वलां बीन आसा खंय कबील हांगा घाटत चलो फाटल्यान रुपेश आसा ना मुकेश आसा रुपेश मुखार गेला न्ही रुपेश मुखार पावलो हय मुकेश आसा ताका टायम आनी तांचे बरोबर दोग जाण आसता दिसता एकटे आसा पळय नॅनो वॉटरफॉल पुढे मग थोडे फाटल्यान उरल्या आमचो आनीक ग्रुप लिडर मुकेश पावलो वयर ती बरी मुखार पावल्या भरपूर एकटीच उरल्या न्ही आमची हय जाले पावले भुरगीं सारकी उमेदीचेर आसा बाय यो मुगो हय सामकी टॉपान घाल फस्टान घाल 4x4 हाडची पडटली ती वाकडी व्हरची पडटली पावले म्हणून व्हरपाचें सगळ्यांक केन्ना पावताले म्हणप ना पावले आमी आनी आमच्या ग्रुपाक स्टार्ट जालें तेन्ना पावले म्हणपाक लागिल्ले पावली म्हणपाक केन्ना पावता म्हणत वा दिसलो पावले चल घेऊन पावते त्याच्याकडे बॉटल दिले ते घेऊन जाले फेणी हाडल्या काय कितें रे फेणी हाडल्या फेणी काजू किंवा काजू हा की तुमी हांगचेच कांटो लागल्या कितें करता तुमी कांटो हांगाचं काय ना तंबाखूचे उदक घाला तंबाखूचे न्हू व्यक्ती म्हाका खबर आसतली लागून ह्या जाली न्हू त्यांचा तो उपाय खबर मरे तंबाखूचा सूप पिटो लावपाक भुरगीं मातशे टायमपास करतात भुरग्यांक बीन ट्रेनिंग दिवपाक बरो असो तो रॉक क्लायंब करपाक ल्हान भुरग्यांक शिकोवपाक हय आज प्रॉब्लेम कितें हय किट्ट्यो न्हू मागीर पूण रोप बीन घालपाक झाडां बरीं आसा सगळें बरें हार्नेस झाडां घालतली झाडां वयली किट्ट्यो आंगार पडटल्यो
चड बरें जाणा पानां आहा न्हू पानाचो पिठो त्या झाडां घालपाक चड बरो सामकें आनी सारें नाका वेगळें आनी सारें नाका 30 रुपीज पर किलो मरे हय हे भरून व्हरात फॉरेस्ट लागता तुजे फाटल्यान ना आनी बरें रे फॉरेस्ट ते स्ट्रिक्ट आसा ते बरें ते स्ट्रिक्ट बरें ते झाडां बसला पळय तो वचून बस तुज्या आयल्यान फातर आहा पळय ते जालें पावलें बरी आयली तूं चड बरी आयली हय पेट्रोल काबार रिझावन पडल्या वाकडी केल्यार उज जाता न्हू सो आमी ऑलमोस्ट पावले धबधब्या कडेन बेस्ट आसा ट्रेकिंग करपाक एन्जॉय जाता एडवेंचरीस आसा जंगलांतल्यान चडावाचो मार्ग सो पावस स्टार्ट झाला आता परत हवय बाय नाव किती गो तुझे सांग सांग मरे नाव सांग काका विचारता मरे भाई तुम्ही कुठून येता आम्ही हांगच्यान थोडे वास्को मडगांव सावड्ड्या पणजी मिक्स बरें आसा सांग एकदां नाव सांग बाय नाव सांग काका नाव सांग मगो नाव सांग मगो अनिता केरकर म्हणटा सांग मगो कितले शिकता गो तू सांग हां हां शिफ्ट आसा गो शिफ्ट नाव तो काका तुका नाव विचारता तूं कितले विचारता आनी आयशाला सांगता हें नाव मगो बेस्ट एकदम आता यो हां सो हो धबधबो पयलो धबधबो फर्स्ट सो टोटल न्ही हांगा 3 हिवरेचे धबधबे आसा सो आमी आतां फर्स्ट धबधब्या कडेन पावले तू स्नॅप घालपाचें गॅरंटी हात धरता न्हू आतां हात धरता तुजो हात धरता न्हू हांगा पळोव डायरेक्ट सो हो धबधबो पळय
रस्त्याचे वयर आसा पळय धबधबो थंयच्यान पडटा आनी सामके पांया कडेन आसा धबधब्याच्या धबधबो सामको वयल्यान पडटा पळय जवळ जवळ एक कांय न्ही म्हणल्यार एक 75 मिटरा वयल्यान सकयल पडटा तो